Progressive Front of Goas has, through a memorandum submitted to the governor Satyapal Malik, requested the governor to take charge of things since they are going out of hand of the government. Whether it is the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary Mole forest destruction issue or the loss of Madai water, the governor was aware of the issues and gave a patient hearing to what Progressive Front had to say, Advocate Rudana Chirodkar said. Mahesh Mamre has said they also discussed the COVID pandemic issue and requested governor to kindly intervene and take up these issues with the center in interest of Goa. Front of Goa, म्हणून आम्ही अपॉइंटमेंट मागिल्ली ऑनरेबल गवर्नराकडेन. आमकां आज तेंच्यानी आपयल्लो 11:30 टायम दिल्लो. आमी काही मुद्दे तेंच्या समोर जे मांडलेले ते हितून आसा पेपरान आसा ते तुमकां दितात आमी. सगळे मुद्दे बेजिकली तेंच्यानी वाचून पळयले आनी सगळ्या मुद्द्यांचेर तेंकां पूर्ण जो नॉलेज जाय आशिल्ली ती नॉलेज तेंचे कडेन आशिल्ली. म्हणजे आमी जो मादयेचो मुद्दो मांडलो, तेज्या नंतर एज्युकेशनाचो मुद्दो मांडलो, मोल्याचो इशू मांडलो, मागीर कोवीड क्रायसीस आनी आतां जे गोंयचे मॅनेजमेंट आसा कोविडाचेर त्या हेजेरचो विशय आसा, मागीर एक कमिटी फॉर्म करपाचो विशय आसा डॉक्टरांची, हे सगळे विशय जे आमी मांडलेले पळय तांच्या बद्दल तेंच्यांनी पूर्ण स्टडी अभ्यास जो आसा जो खरें म्हटल्यार आमच्या ॲडमिनिस्ट्रेशनाक आसूंक जाय आशिल्लो तो अभ्यास पूर्ण गव्हर्नरांकडेन आसा. म्हणजे आज आमी फस्ट टायम तशें पळोवपाक गेल्यार गव्हर्नरांक मेळिल्ले आसा आनी मेळटकच अशें आमकां दिसून येयलें की एक खरो गोंयकार जेका गोंय बद्दल प्रेम आसा असो मनीस हांगा गव्हर्नर म्हूण हांगा बशिल्ले आसा आनी ही इज कंट्रोलींग एवरीथींग, ही शूड कंट्रोल एवरीथींग. आनी आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केल्या की हो सगळो विशय जे आसा जे आतां हाता भायर वचपाक लागला गव्हर्नमेंटाच्या ते सगळे विशय तुमी तेजेर कंट्रोल घेवचो असो आमी तेंकां आग्रह केला. कारण अशें की अशे खुबशे आमी विशय पळयले, मोल्या सारको विशय आसा सामको ज्वलंत विशय ज्या हितूंतल्यान गोंय एक्चुली काबार जातलें. म्हणजे म्हादई आनी मोलें हे दोन जर पळयले लंग्स ऑफ गोवा ताजे आमी गोंय स्वास घेता आनी तेच जर काबार जाले दोनी जाल्यार गोंय काबार जातले असो विशय जेन्ना आमी तेंच्या समोर मांडलो ही वॉज कंप्लिटली एग्री विथ अस आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलें की कंप्लीट बरोबर आसा तुमचें म्हणून. आनी इट वॉज अ व्हेरी फ्रुटफूल डिस्कशन जें आमकां तांच्या समोर मांडूंक जाय आशिल्लें तो सगळे विशय तांच्या पर्यंत वेवस्थीत पावले अशें आमी तरी धरता. कारण इट वॉज लायक अशें आमी दिलें आनी तेंच्यांनी घेवन दवरलें असो विशय नाशिल्लो, तेंच्यांनी घेतलें वाचलें ताका लागून जो बरोच वेळ तेंच्यांनी आमकां दिलो ऑन ऑल सब्जेक्ट्स. आतां जे बरयल्या सब्जेक्ट्स त्या सब्जेक्ट्सांचेर ऑनरेबल गव्हर्नरान आमचे कडेन डिस्कस केले आनी ही वॉज व्हेरी हॅप्पी की यूथ ऑर्गनायजेशन जे आसा ते गोंय सांबाळपाक लागून आतां फुडें सरता. गव्हर्नरांक मेळ्ळे तेन्ना अशें लक्षांत आयलें की आमी सुरवात करतासतना अशें म्हणलें की वी आर अ यूथ, युथांतल्यान आमी वयर सरल्यात, आमी यूथ मुवमेंटांतल्यान आमी हांगा आयल्यात. गव्हर्नर एप्रिशिएट दॅट, कारण आमकां खबर आशिल्ली गव्हर्नर इज ऑल्सो तांचे सुद्दां यूथ मुवमेंटांतल्यान गव्हर्नर वयर सरल्यात. आनी आज आमी जे गोंया खातीर करतात आनी आमी आज जे जवळ जवळ 19 ते 20 पानाचे तांकां आमी रिकमेंडेशन दिल्ले आसात, मेमोरेंडम आमी तांकां दिल्लो आसा की दीज आर द थिंग्स हॅज टू बी गोंयान इम्प्लिमेंट करचे अशे काही सजेशन आमी तातूंत मांडिल्ले आसात. मोले वायल्ड लायफ सेंच्युरीचो इश्यू आमी सामको प्रामुख्यान तांचे कडेन दवरलो. गव्हर्नरान सांगले की ते त्या भागान वचून आयले, तांच्यांनी ते पळोवन आयिल्ले आसा काही गजाली. म्हादयचो इश्यू आसतलो, कोविडाचो इश्यू आसतलो, कोविडाच्या इश्यूचेर तर बरेंच डिस्कशन जाल्लें आसा आमचे तांच्या बरोबर. आनी आमी गव्हर्नरांक रिक्वेस्टूय केल्ली आसा की गव्हर्नरान आम गोंयकारां खातीर आनी तांच्यांनी टू सम एक्सटेंट ऑफकोर्स पॉलिटिकल हें असायड दवरून गोंयकारां खातीर आमचें रिक्वेस्ट आशिल्लें की तांच्यांनी गोंया खातीर कोविडा खातीर तांच्यांनी आमकां हॅल्प करची, मदत करची अशें म्हणून. आनी ही एज सेड की ही वील लूक इन टू दॅट, स्वता आपूण लक्ष घालतले अशें तांच्यांनी आमकां म्हणलां. आनी आमचे जे रिकमेंडेशन्स, आमचे जे तांकां आमी मेमोरेंडम जो दिल्लो आसा हो सेंट्रला पर्यंत ते कदाचित पावयतले. आमी तांकां तशें म्हणलां की तुमी हे फुडें सुद्दां पावयात, कारण हे युथांचे आमी वी रिप्रेजेंट अ यूथ ऑफ गोवा, तेन्ना आमचें जें कितें म्हणणें आसा, युथांचें जें कितें म्हणणें आसा हें तुमी वयर पर्यंत पावोवचें अशें म्हूण आमी तांचे कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आसा. आनी हेज जशें उदर उदरान सांगलें तांच्यांनी एप्रिशिएट केलें, तांच्यांनी आमकां बरोच वेळ दिलो. प्रत्येक जो आमी हातून मेन्शन केला मुद्दे त्या मुद्द्याचेर तांच्यांनी, प्रत्येक मुद्द्याचेर तांच्यांनी आमचे कडेन भासाभास केली, तांच्याकडे तांच्यांनी आमचे कडेन डिस्कशन केलें. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा, पॅनजिम.